आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता। मुखेल खबरो। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज सकाळी 11 वरांचेर आकाशवाणी वेल्या मन की बात कार्यावळी वरवीं देश विदेशांतल्या लोकां कडेन संवाद साधतले। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयच्यान मध्य प्रदेश, बिहार आनी आसामाच्या 3 दिसांच्या भोंवडेर वतले। प्रत्येक व्यक्तीक ताच्या क्षमते प्रमाण काम दिवप आनी प्रत्येक फामिलीक समृद्ध करपा खातीर देशाच्या विकासा कडेन जोडप हें फक्त सहकारी चळवळी वरवीं शक्य आसा, अशें केंद्रीय सहकार मंत्री अमित शाह हांणी सांगलां। भलायकी आनी कुटुंब कल्याण मंत्रालयाच्या 100 दिसांच्या क्षयरोग मुक्त भारत मोहिमेक लागून देशभरांत 5 लाखां परस चड क्षयरोग दुयेंती सांपडल्यात। आयसीसी दादल्यांच्या चॅम्पियन्स ट्रॉफीच्या अ गटांत भारत पाकिस्ताना आड आज खेळटलो। ही मॅच दुबयन भारतीय वेळा प्रमाण दनपारां 2:30 वरांचेर सुरू जातली। बायलांच्या प्रीमियर लीग क्रिकेट सर्तींत काल बँगलुरून यूपी वॉरियर्सान दिल्ली कॅपिटल्साक 33 धांवड्यांनी हारयली। आतां पुराय खबरो। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज सकाळी 11 वरांचेर आकाशवाणी वेल्या मन की बात कार्यावळी वरवीं देश विदेशांतल्या लोकां कडेन संवाद साधतले। हो ह्या म्हयन्याळ्या रेडिओ कार्यावळीचो 119वो भाग आसतलो। आकाशवाणी, दूरदर्शनच्या पुराय नॅटवर्काचेर, AIR न्यूज वेबसायटीचेर आनी न्यूज ऑन एअर मोबायल ॲपाचेर हो कार्यक्रम प्रसारीत जातलो। तशेंच AIR न्यूज, DD न्यूज, PMO आनी म्हायती आनी प्रसारण मंत्रालयाच्या YouTube चॅनलांचेर ताचें थेट प्रसारण जातलें। हिंदी प्रसारणा उपरांत रोखडेच आकाशवाणी प्रादेशीक भाशांनी कार्यावळ प्रसारीत करतली। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयच्यान मध्य प्रदेश, बिहार आनी आसामच्या 3 दिसांच्या भोंवडेर वतले। मध्य प्रदेशांतल्या छतरपूर जिल्ल्यांतल्या बागेश्वर धाम वैजकी आनी विज्ञान संशोधन संस्थेचो ते आज बुन्याद घालतले। तशेंच प्रधानमंत्री मोदी भोपाळांत जावपी 2 दिसांच्या जागतीक गुंतवणूकदार शिखर सभेचें उक्तावण करतले। प्रधानमंत्री फाल्यां बिहारांतल्या बागलपुराक भेट दितले। ते PM किसान येवजणेचो 19वो हप्तो जारी करतले आनी बिहारांत वेगवेगळ्या उदरगत प्रकल्पांचें उक्तावण आनी सुरवात करतले। हाका लागून देशभरांतल्या 9 कोटी 7 लाखां परस चड शेतकारांक 21,500 कोटी रुपया परस चड थेट फायदो मेळटलो। प्रधानमंत्री मोदी जुमोयर बिनांदिनी कार्यावळी खातीर गुवाहाटी शाराक भेट दितले। आसामांतल्या च्या उद्देग आनी उद्देगीकरणाक 200 वर्सां पुराय जाल्ल्याचो उगडास करपा खातीर ही कार्यावळ आयोजीत केल्या। मंगळारा प्रधानमंत्री गुवाहाटीन एडवांटेज आसाम 2.0 इन्व्हेस्टमेंट आनी इन्फ्रास्ट्रक्चर समिटाचें उक्तावण करतले। प्रत्येक व्यक्तीक ताच्या क्षमते प्रमाण काम दिवप आनी प्रत्येक फामिलीक समृद्ध करपा खातीर देशाच्या विकासा कडेन जोडप हें फक्त सहकारी चळवळी वरवीं शक्य आसा, अशें केंद्रीय सहकार मंत्री अमित शाह हांणी सांगलां। केंद्राच्या यत्नांक लागून आनी सहकारी चळवळीक दिल्ल्या खाशेल्या प्रोत्साहनाक लागून फाटल्या 3 वर्सांत सहकारी क्षेत्राची नेटान वाड जाल्या। पुण्यांत जनता सहकारी बँकेच्या प्लॅटिनम महोत्सव कार्यावळींत उलोवप करतना शाह हांणी सांगलें, मोदी सरकारान देशाच्या सहकारी क्षेत्राक नवो आयाम दिला। केंद्रीय नोंदणीकृत सहकारी संस्थांचें पयलें प्रादेशीक कार्यालय पुण्यांत सुरू जातलें, अशें तांणी सांगलें। देशभरांतल्या सहकारी बँकांक अर्थीक अडचणींतल्यान भायर सरपाक मजत करपा खातीर अम्ब्रेला संघटना तयार केल्या आनी संस्था सगळ्या सहकारी बँकांक घटमूट करपा खातीर वावुरतली, अशें तांणी म्हळें। हाचे आदीं केंद्रीय घर मंत्र्यांनी पुण्यांत अस्तंत विभागीय मंडळाचे 27वे बसकेचें अध्यक्षपद सांबाळ्ळें। सहकारी बँकांनी आपल्या कार्यावळींत तंत्रगिन्यान आपणावपाचो उलो तांणी मारला। सहकारी क्षेत्रा संबंदीत शिक्षणाक चालना दिवपा खातीर सहकारी विद्यापीठ विधेयक हाडटले, अशें तांणी सांगलें। ह्या वेळार मुखेलमंत्री देवेंद्र फडणवीस, उपमुखेलमंत्री अजित पवार आनी एकनाथ शिंदे, केंद्रीय नागरी विमानन राज्यमंत्री मुरलीधर मोहोळ, उच्च आनी तांत्रीक शिक्षण राज्यमंत्री चंद्रकांत पाटील आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले। दिल्लीच्या 8व्या विधानसभेचें पयलें अधिवेशन फाल्यां म्हळ्यार सोमारच्यान सुरू जातलें। हें अधिवेशन 3 दीस चलतलें। दिल्ली विधानसभेन एका अधिसुचोवणेन म्हळां, सभाघरांतल्या नव्या वेंचून आयिल्ल्या वांगड्याक अधिवेशनाच्या पयल्या दिसा सोपूत दितले। विधानसभेच्या अध्यक्षाची वेंचणूक त्याच दिसा जातली। अधिवेशनाच्या दुसऱ्या दिसा दिल्लीचे नायब राज्यपाल विनय कुमार सक्सेना विधानसभेंत उलोवप करतले आनी फाटल्या सरकाराच्या कामा संबंदीत केग अहवालूय सादर करतले। मजगतीं दिल्लीचे नायब राज्यपाल विनय कुमार सक्सेना आनी आमदार अरविंदर सिंग लवली हांची प्रोटम स्पीकर नेमणूक केल्या। सिंग नव्यान वेंचून आयिल्ल्या आमदारांक सोपूत दितले। ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी वयल्यान आयकतात। उपराष्ट्रपती जगदीप धनकर हांणी विद्यार्थ्यांनी आपली तांक वापरून देशाच्या प्रगतीन योगदान दिवचें असो उलो मारला।
धनकर हांणी काल महाराष्ट्रात डॉ बाबासाहेब आंबेडकर मराठवाडा विद्यापीठाच्या 65व्या दीक्षांत समारोहात उलोवप करतना अर्थव्यवस्था आनी तंत्रगिन्यानाच्या मळार भारताची नेटान वाड जाल्ल्याचो उल्लेख केलो. भारत संवसारांतली तिसरी व्हडली अर्थव्यवस्था जावपाचे वाटेर आसा आनी तरणाट्यां खातीर वेगवेगळ्या क्षेत्रांनी अमर्यादीत संदी उपलब्ध आसा हाचेर तांणी भर दिलो. भारताची संवसारीक अर्थीक महाशक्त उदय जाल्ल्याचो उल्लेख करून उपराष्ट्रपतींनी सांगले, संवसारांतले 15% अर्थीक वेव्हार भारतांत जातात, जे डिजिटल जोडणी, स्टार्टअप आनी नवनिर्माणाच्या बळग्याचे प्रतीक आसा. भलायकी आनी कुटुंब कल्याण मंत्रालयाच्या 100 दिसांच्या क्षयरोग मुक्त भारत मोहिमेक लागून देशभरांत 5 लाखां परस चड क्षयरोग दुयेंती सांपडल्यात. हे मोहिमेन वांटो घेवपी 455 जिल्ल्यांनी 3,57,000 वयर क्षयरोग दुयेंतींचें निदान जालां. भलायकी आनी कुटुंब कल्याण मंत्रालयान सांगलां की केसी सोडून काडपाचे यत्न बेगीन जाल्ल्यान, निदानांत कळाव उणो जाल्ल्यान, वखदां प्रतिरोधक केशी बेगीन वळखुपाक आनी उपचाराचे परिणाम सुदारून 10 कोटी परस चड दुबळ्या व्यक्तींची तपासणी केल्या. हे मोहिमेक लागून 10 लाख निक्षय शिबिरांनी आधुनीक क्षयरोग निदान साधनां लोकांच्या घरांक लागीं हाडपाक आदार केला. फुडें क्षयरोग सेवांचो पावंडो वाडोवपा खातीर चड पयसुल्ल्या वाठारांनी कव्हरेज सुनिश्चित करपा खातीर 836 निक्षय वाहन वापरल्यात. ही मोहीम सुरू जाले उपरांत 2.4 लाखां वयर निक्षय मित्रांनी निक्षय शपथांतल्यान नोंदणी केल्या. भलायकी सेवा हो मुळावो हक्क आनी विशेष अधिकार न्हय अशें परराष्ट्र मंत्री डॉ जयशंकर हांणी काल म्हळां. काल नवी दिल्लींत जाल्ल्या 12व्या आंतरराष्ट्रीय भलायकी संवादांत उलोवप करतना डॉ जयशंकर हांणी जागतीक दक्षिणांतले देश अनिश्चित पुरवण साखळी आनी जागतीक अर्थवेवस्थेच्या अनिश्चिततायेक बंद करूंक शकनात अशें स्पश्ट केलें. जागतीक भलायकी सुरक्षे खातीर भारतान दिल्ल्या योगदानाचो उल्लेख करून तांणी सांगलें, पयलो प्रतिसाद दिवपी उदरगत भागीदार, पुरवण साखळी दुवो आनी भलायकी उपाय पुरवणदार भारताची खासा परिस्थितीत म्हत्वाची भूमिका आसा. भारतीय रिझर्व्ह बँकेचे आदले गव्हर्नर शक्तिकांत दास हांची प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचे मुखेल सचीव द्वितीय म्हणून नेमणूक केल्या. दास हांची निवड मंत्रिमंडळाची नेमणूक समितीन मान्य केल्या. 1980 वर्साच्या तामिळनाडू कॅडराच्या बॅचेचो तो निवृत्त भारतीय प्रशासकीय सेवा अधिकारी आसा. दास हांचो कार्यकाळ फुडल्या आदेशा मेरेन प्रभावी थारतलो. बायलांच्या FIH प्रो लीग मॅचीन काल भारतान जर्मनी आड 1-0 अशें म्हत्वाचें जैत नोंद केलें. भुवनेश्वरांतल्या कालिंगा स्टेडियमाचेर जाल्ल्या मॅचीन भारताची स्टार ड्रॅग फ्लिकर दीपिकान 12व्या मिनटार पेनल्टी कॉर्नरांतल्यान निर्णायक गोल केलो. पयल्या क्वॉर्टराक 3 मिनटां उरिल्लीं आसतना पेनल्टी कॉर्नरांतल्यान दीपिकान गोल करून भारताक आघाडी मेळोवन दिली. भारताची फुडली मॅच 24 फेब्रुवाराक नेदरलँड्सा आड जातली. ह्या जैताक लागून भारत पॉयंट तक्त्यान 7व्या क्रमांकाचेर पावला. ICC दादल्यांच्या चॅम्पियन्स ट्रॉफीच्या अ गटान भारत आज पाकिस्ताना आड खेळटलो. ही मॅच दुबयन भारतीय वेळा प्रमाण दनपारां 2:30 वरांचेर सुरू जातली. रोहित शर्माच्या फुडारपणा खाला भारतान बुधवारा बांगलादेशाचेर 6 विकेटींनी जैत मेळोवन आपले मोहिमेक प्रभावी सुरवात केल्ली. ह्या सर्तीन ऑस्ट्रेलियेन काल न्यूझीलंडाक हारयलो. बायलांच्या प्रीमियर लीग क्रिकेट सर्तीन काल बँगलोर शारान UP वॉरियर्सान दिल्ली कॅपिटल्साक 33 धांवड्यांनी हारयलो. UP वॉरियर्सान 20 ओव्हरींनी 9 गडे बाद 177 धांवड्यो केल्यो. ताका जाप दितना दिल्ली कॅपिटल्स पंगडा 19 ओव्हरींनी आनी 3 बॉलांनी फक्त 144 धांवड्यो करपाक मेळ्ळ्यो. UP वॉरियर्सा खातीर ग्रेस हॅरिसनान हॅट्रिक सयत 4 विकेटी घेतल्यो. UP वॉरियर्साच्या पंगडा खातीर 23 बॉलांनी 62 धांवड्यो करपी शिनेल हेनरीक प्लेयर ऑफ द मॅच जाहीर केली. निमाणे परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज सकाळी 11 वरांचेर आकाशवाणी वयल्या मन की बात कार्यावळी वरवीं देश विदेशांतल्या लोकां कडेन संवाद सादतले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयच्यान मध्य प्रदेश, बिहार आनी आसामाच्या 3 दिसांच्या भोंवडेर वतले. प्रत्येक व्यक्तीक ताच्या क्षमते प्रमाण काम दिवप आनी प्रत्येक फामिलीक समृद्ध करपाक ती देशाच्या विकासा कडेन जोडप हें फक्त सहकारी चळवळी वरवीं शक्य आसा अशें केंद्रीय सहकार मंत्री अमित शाह हांणी सांगलां. भलायकी आनी कुटुंब कल्याण मंत्रालयाच्या 100 दिसांच्या क्षयरोग मुक्त भारत मोहिमेक लागून देशभरांत 5 लाखां परस चड क्षयरोग दुयेंती सांपडल्यात. ICC दादल्यांच्या चॅम्पियन्स ट्रॉफीच्या अ गटान भारत आज पाकिस्ताना आड खेळटलो. ही मॅच दुबयन भारतीय वेळा प्रमाण दनपारां 2:30 वरांचेर सुरू जातली. बायलांच्या प्रीमियर लीग क्रिकेट सर्तीन काल बँगलुरून UP वॉरियर्सान दिल्ली कॅपिटल्साक 33 धांवड्यांनी हारयलो. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचे फुडले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटलें आज सांजवेळा 6:30.